नमस्कार, आम्ही नेत्रावळी बाजारपेठेक आसा। दुकवटा आज नेत्रावळीच्या या ग्रामीण भागाक आसा। 31 ते आज 13 तारीख 5 जण आमची मदली ना झाल्या। 13 तारखेर दोग जण नुनेचे भुरगे कासव काडटना बुडून मेले। 3 दिसां उपरांत नुनेचोच भुरगो गळफास लावन मेलो। 2 दीस पयलीं एक नेत्रावळी वाठारांतलोच आनी एकटो गळफास लावन मेलो। पूण आयज जें इन्सिडेंट घडलां, रातीं जें दुख्ख नेत्रावळी वाठारांत पसरलेलें आसा, गुन्यांव कोणाक दिवप हो मोठो एक क्वेश्चन मार्क आसा। जेन्ना रातीं दयानंद वेळीप आपल्या घरा येवपा खातीर भायर सरलो, तेन्ना वाटेर तेका खंय जनावरान डॅश मारली। जनावर आपटलें, दयानंद जनावराक आपटलो आनी सकयल पडलो। हितूंकच दयानंद सोंपलो। पूण दयानंद सोंपलो तेजे फाटल्यान जें दूख आसा, जी फॅमिली आयज दयानंदाक मीस करता। 9 म्हयन्याचो भुरगो, बायल रडटा, जाणटी आवय, 3 म्हयन्या पयलीं दयानंदाचो बापूय सोंपलो, एक आदार गेल्लो। आनी काल रातीं आनी जो आदार आसलो दयानंद तेमची मदल्यान पयस गेल्लो आसा। सो ह्या खातीर आयज फॅमिलीचेर दोन बाबतींत दूख आयिल्लें आसा। मनीस घरांतलो ना, तशेंच जोडपी जो आसलो तो ना जाल्लो आसा। सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की ह्या फॅमिलीक मदत मेळपाक जाय। आमी ह्या बाबतींत पोलीस डिपार्टमेंटा कडेन उलयले, तेणी म्हणला की इन्सिडेंट नेत्रावळी भागाक जाल्लो आसा, एक्सिडेंट जनावर मदीं आयिल्लें आसा। आतांच आमी बिपीन देसाय जो FRO आसा वायल्ड लायफाचो, तेजे कडेन उलयले, तेणें म्हणला जनावर मदीं आयिल्ले आसा, ह्या खातीर हो इन्सिडेंट घडलेलो आसा। दोश आमी जनावराक दितले काय दयानंदाक दितले? काळान हाडलेलो हो टायम, जनावराक दोश ना दयानंदाचो ना। त्या टायमार जनावर मदीं आयलें, दयानंद त्या जाग्यार पावलो आनी हो एक्सिडेंट जालो। दयानंदाच्या फॅमिलीक आयज मदत जाय, ह्या खातीर नेत्रावळीची जनता सुद्दां दयानंदाच्या फॅमिली बरोबर आसा, ह्या दुख्खाक तेंचे बरोबर साथ दिता। पूण जाय तो सरकाराचो सपोर्ट। नेत्रावळी ग्रामीण भागाक जे ह्या दिसांनी जे इन्सिडेंट जाल्या, तितूंत जे दयानंदाच्या फॅमिलीचे रातीन दूख आयिल्लें आसा, ह्या खातीर सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की जे भुरगे 9 म्हयन्याचे आसा, जी दयानंदाची बायल रडटा, जाणटी आवय रडटा, ह्या खातीर फायनान्शियली हेल्प ह्या दयानंदाक मेळपाक जाय, म्हणल्यार फॅमिलीक मेळपाक जाय। सरकार आपले परीन खंय तरी म्हाका दिसता ह्या खातीर मदत करतलो। पूण जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान ह्या फॅमिलीक मेळपाक जाय, तितूंतच एक मागणी आमची आसा की दयानंदाच्या फॅमिली भितरली बायलेक समज सरकारी किंवा एक बारीक सारीक काम मेळटा जाल्यार ह्या खातीरच म्हाका दिसता सरकारान इवन फॉरेस्टान ह्या फॅमिलीक मदत करपाची गरज आसा। काल राती नेत्रावळी हांगा जे वनक्षेत्र आसा ह्या भागा भितरच्यान रस्त्या वयल्यान येता आसतना दयानंद वेळीप नांवाचो युवक, जो 37 वर्सांचो, हो अचानक रस्त्यार रानटी जनावर आयिल्ले कारणान ताजो एक्सिडेंट जालो आनी ह्या एक्सिडेंटा भितर ताजो दुर्दैवी आज अंत जाल्लो आसा। तर हे न्यूजात इतली शॉकिंग आसा। तो रहिवासी ज्या वाडा येता ताजे वाडाचे हांव पंच जावन आसा आनी आज ताजी फॅमिलीची जर तर दशा पळयल्यार इतली बिकट परिस्थिती आसा। 2-3 म्हयन्या पयलींच ताजो जाणटो बापूय एक्सपायर जाल्लो आसा। आतां घरांत फक्त एक जाणटी आवय आसा, बायल आसा आनी 9 म्हयन्याचो ताजो आज भुरगें आसा। सो आज ह्या फॅमिलीचेर एक मुखार एक अंधार आयिल्लो आसा। आज फॅमिलीचो कळटा सवलता भुरगो आज ना जाल्लो आसा। तशेंच तांचे भितर आज तांची मुखारली जी परिस्थिती खूब बिकट आसतली, तांचे भुरग्याचें पालन पोशण कशें जावपाचें, ताजें शिक्षण, ह्या हाजो सगळ्याचो खर्च कसो जातलो, ही आज फॅमिली मुखार एक प्रश्न आसा। सो एज अ पंच म्हणून हांव तांच्या दुखां भितर सहभागी आसा आनी जी मदत ह्या फॅमिलीक मेळपाक जाय ती फॅमिलीक मदत दिवपा खातीर आमी सदांच मुखार आसतली। नेत्रावळी परिसराचें जें क्षेत्र आसा, जें चड वनशे फॉरेस्टेड एरिया आसा आनी हांगा रस्ते सुद्दां फॉरेस्टांतले फॉरेस्ट एरियेंतल्यान आयिल्ले कारणान हांगा रानटी जनावरांचो वावर आसता। कालची जी घटना जाली, जी दुर्दैवी घटना घडली, हातूंतल्यान ना दयानंदाची चूक आसा किंवा ते रानटी जनावराची चूक आसा। म्हाका दिसता हातूंतल्यान हे फॅमिलीचे एक काळ आयिल्लो आनी काळान तांचेर घालो घेतला। सो म्हाका दिसता ह्या इन्सिडेंटांतल्यान जें कितें कोणाक कोणी कोण जबाबदार आनी कोण हें सगळें पयस दवरून म्हाका दिसता आज जी फॅमिली जी आज हयात फॅमिली आसा ताजे फाटल्यान ताजो जो भुरगो आसा तांकां आज मदत ताबडतोब मदतीची गरज आसा आनी ह्या प्रशासनान हांकां ही मदत दिवची अशी म्हजी मागणी आसा। राती नेत्रावळी वाठारांत जो एक्सिडेंट जालो तेजे बद्दल कितें इन्फॉर्मेशन बीन आसा?
राती तो लेट जालो 12 कित जालो म्हण आयकला आनी दयानंद वेळीप त्या भुरग्याले नांव तेणे तो थंयच्यान तुडच्या येत तेन्ना वाटेर तेका फॉरेस्टाचें एक जनावर म्हणलें कसलें तें कळना कोण म्हणटा गॉयरेट म्हणटा कोण आनी जनावर म्हणटा पूण बार नंतर एक जनावर क्रॉस जालें आनी तें अकस्मात क्रॉस जाल्या कारणान तो तेका आपतालो आनी पडलो म्हण आयकला एग्जॅक्ट कांय अजून हें जालें ना तेका कोण जनावर कसलें बॉडी हाडली म्हण आमी आयकल्यात बॉडी हाडून पोस्टमॉर्टमांतल्यान हाडली अंतीम विधी खातीर व्हेल्ली आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान पुलिसे कडल्यान कितें इनपूट मेळ्ळा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आरोपी थंय ऑलरेडी येयले तेंच्यान सांगलें की तेका कितें हेल्पाक जाय तेचो आमी हेल्पाक करतले आनी म्हणजे आमी ऑलरेडी पुलिसा कडल्यान बी कळ्ळां आमकां की वायल्ड जनावर खंय तरी आसलेले आनी जनावरान हे कर म्हणटा कोणाक दोश धरप फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक धरप काय रस्त्यान जो पासार जातालो तेका धरप ना जनावरांक कांय कोण सांगना की तेका उडय म्हणून कोण सांगपा वचना पूण पासार जात तेकाय आमी सांगूंक शकना कित्याक अकस्मात जर जनावर खंयचे येयले आनी आमी 20-50 स्पिडी जर आसले अकस्मात ब्रेक मारले बरोबर पडपाक शकता म्हणजे स्लीप जावन पडूंक शकता लागून पडूंक शकता पूण दोगांय दोश ना हितून टायम वेळ म्हणपाचो आपलो फॅमिलीची परिस्थिती कितें जाणा तुमी फॅमिलीची परिस्थिती बिकट आसा तेका एक 9 म्हयन्याचो भुरगो आसा आनी तेजे बापूय पयर 2-3 म्हयने जाले बापूय एक्सपायर जाल्यात तेजे घरांत दूख आसलेलेच आनी तितूंत एक दूख वाडली तेका आनी तेका आधार खंयचो गोवर्मेंटान करचो आमकां आवाज येता की नेत्रावळीच्या जनते कडल्यान की एक मदत जाय तुमचें कितें म्हणणें आसा हितून मदत ही मेळपाकच जाय गोवर्मेंट हे उदक उलयले त्या कोतान आमी फॉरेस्टा कडेन उलयले आनी पुलिसा कडेन उलयले तेंच्यान सांगलें की आपूण आमी जात तितले हें करपाक ट्राय करतले तुमचें नांव गुरुदेसाय थँक्यू राती आमी आयकलां की दयानंद वेळीप हो आमचो जो यूथ आसा आमचे मदीं ना आयज तुमी सरपंचा नात्यान कशें नॅरेट करता हें जो इन्सिडेंट जालो राती तुमकां कितें खबर आसा हेजे बद्दल काल सांजचो जो एक्सिडेंट घडला तितूंतल्यान एक आमकां सकाळची दुख्ख अशी एक बातमी आयकपाक येयली आनी आमची नेत्रावळी रावणारो जो दयानंद वेळीप हो भुरगो रातचो परतून आपल्या घरा येता आसतना वार्ड नंबर 2 भितर ताका एक रानटी जनावराचो एक्सिडेंट जालो आनी एक्सिडेंट जावन तो ऑन द स्पॉट जाग्यार तेजी डॅथ जाली आनी अशा परिस्थिती भितर एकमेव अशी व्यक्ती तो घरां भितर काम करणारो आनी तेजे कुटुंब पोसणारो आनी तितूंतल्यान तेजी बापायची गेल्ली 1-3 म्हयने पयली तो स्वर्गवास जाल्लो आसा तेजी जाणटी आवय आसा घरा कडेन 9 म्हयन्याचो भुरगो आसा आनी बायल आतां तेजे घरा कडेन आवय आनी तेजी बायल तेजी घरा कडेन आसता कांय काम नासले कारणान हेंचे आतां कुटुंब चलोवपाचें कशें आनी ताका लागून आमची एक विनंती आसा आमी आतां जनावर मदीं येयले हेतूंतल्यान कशें आसता एक काळाचो वेळाचो टायम आनी तो टायम तेजो एक जालो अशें म्हणटा कित्याक आमी जनावरांकूय दोश दिवपाक शकना हेकाय दोश दिवंक शकना ना म्हणून फॉरेस्टाकूय दोश दिवंक शकनात आनी जो एक्सिडेंट घडला तेजेर आतां परत आमी तें भास करून आमी ताका कितें जिवंत करून हाडूंकय शकनात पूण हेनी येणारे काळा भितर असली घडची न्ही हेजेर आमी काळजी घेवची फॉरेस्टानूय मातशी काळजी घेवची आनी आयज ज्या भुरग्याचो पळय जीव गेला ताका आर्थीक सहाय म्हणजे ताका कितें तरी एक बेनिफीट मेळपाक जाय सरकारा कडसून आनी फॉरेस्टा कडसून कारण तेजे फाटल्यान घर सावरतलो आनी तेजे घरां भितर त्या भुरग्याची परवरीश करतलो जाल्यार तेजी जी आवय आसा आनी तेजी ती बायल आसा तांकां फॉरेस्टा कडच्यान मातशी कितें तरी हेल्प मेळपाक जाय आनी आमी हेजी उलोवणें आमदारा कडेन केल्लें आसा आमदारानूय तांकां सांगलें आसा इवन आमी आरएफओ कडेन उलयल्ले आसात सरपंच ह्या नात्यान हांव आरएफओची भेट घेतली आनी आरएफओ कडेन सविस्तर आमी तेंचे कडेन उलयल्यात आनी इवन आमदारूय तेंचे कडेन उलयल्लो आसा तेन्ना आमकां अशी अपेक्षा आहा की ताका आदार मेळटलो आनी हेल्प मेळटलो आनी तेजे खातीर आमचे पंचायती मार्फत कितें तांकां हेल्प करपाक जाय आसतलो तो अवश्य आमी मुखार आसतले आनी तांकां करतले बुंडा ह्या 13 दिसां भितर नेत्रावळी पंचायतीत 5 जाण आतां पर्यंत गेल्ले आसा आनी जशें म्हणलें की आमी बुडून मेल्या गळफास लावन ह्या खातीर सरपंच ह्या नात्यान गांवचे जे यूथ आसा जे अशे भानगडी भितर समज कोणी बळी पडटा जांकां आमी दुर्दैवी अंत म्हणा काळान घेतलेलो घात म्हणा अशा लोकांक कितें मॅसेज तुजी आसा एज अ सरपंच म्हणून ना मॅसेज म्हणजे आमी आतां जे हो एक एक्सिडेंट एक वेगळे पद्दतीचो घडला कारण हितून भितर ह्या भुरग्याची बाबड्याची कांय चूक नाशिल्ली तो आपली गाडी घेवन येता आसतना अकस्मात जनावर मदीं आयलें आनी ताका तो आपटोवन तेजो मृत्यू जाला हेजे फाटले कडेन एक 4 एक्सिडेंट घडल्या ते दोग जाण उदकान बुडोवन मेल्यात म्हणजे ते मुद्दम जावन खंय तरी नदरअंदाज करून उदकाक हें करून ते भितर गेल्ले आनी 2 एक्सिडेंट आसा ते एक कितें
सुसायड केसी आसा त्यो जाण जावन मुद्दम केल्ल्यो अश्यो. पूण आमची एकच आसा की गेल्ली ज्यो चार केसी आसा तितूंत भितर खंय तरी व्यसनान बिसनान आशिल्ल्या भुरग्यां कारणान ते तांकां तितली ज्ञान येवंक ना. पूण म्हाजी एक नेत्रावळी सरपंचा नात्यान सगळ्या कडेन विनंती आसतली की ज्यो रातच्यो पार्टी आसतल्यो इवन तुका रातची जे खंय तरी व्यसनाक बसोन रावप सोरे पिवप खंयची नाका आशिल्ली व्यसनां करप हितूंतल्यान पयस रावपाक जाय आनी आपली काम धंद्या वेव्हारा भितर आपूण बिजी उरपाक जाय. कारण असली व्यसनां भितर कोणूय सक्सेसफूल जावचो ना आनी आपल्या घराक आदार दिवपाक पावचो ना. कारण अशी व्यसनांनी खुबशीं घरां उद्वस्त जाल्ली आसात आनी खुबशे बरे ग्रेज्युएशन केल्ली भुरगीं सुद्दां रस्त्यान पडटाले आनी रस्त्यांत भोंवताले आमी पळयल्ले आसात. पूण आमचे नेत्रावळी भितर हे चड अशें ना, कमी प्रमाणान आसा. कारण आमची सुशिक्षीत आनी गरीब आसल्यार सुद्दां बरी भुरगीं आहात. पूण थोडे फार खंय तरी आसत जाल्यार तांकांय आमची एक विनंती आसा की तेणी बरे मार्गार येवचे, बरो मार्ग आपलो घेवचो आनी आपले भविश्य फुडलें आसा तें उज्वल करून घेवचें. हेजे खातीर आमची 5 वर्सां प्रयत्न आसतले की तांकां कोणूच अशी वायट मार्गार आसत वायट व्यसना भितर आसतले जाल्यार तांकां बरे मार्गान हाडपाक आनी ते व्यसन मुक्त करपाक आमकां जे पळय कितें करूंक पडटलें पंचायती खातीर ते आमी करतले. म्हाकाय पळय सकाळीं कळ्ळें, हांव सकाळीं लायता तेन्ना सकाळीं कळ्ळें म्हाका की दयानंदा राती एक्सिडेंट जालो पूण जनावर मदीं येयलें म्हणून आनी ते हॉस्पिटलांत व्हेल्लो म्हणून हें कळ्ळें. पूण हांवें अशें आयकलां रातीच तें हें जालें म्हणून डॅड जालो म्हणून एक्सपायर जालो म्हणून रातीच आयकलें हांवें. सो कितें जेन्ना ह्या जाग्यांनी हो म्हाका दिसता 5वो इन्सिडेंट जाल्लो आसा, दोग जाण बुडून मेले, एकटो गोळ मागीर गोळ आनी राती दयानंद एक्सिडेंट जालो. सर दूख हें जें फसल्लां नेतुर्लेच्यान कितें हो राती जें जालां गुन्यांव कोणा धरप गा म्हण तुका, कोणा लागून एक्सिडेंट जालो? हो राती म्हणटा जनावरां लागून जालो आनी तशीं जनावर आसतात हांगा, जनावर खूब आसता हांगा. पूण जनावरांचो दोश आसा हितूंक? जनावरांचो दोश ना आनी कोणाचो दोश ना तितूंत. पूण जनावर मदीं इन्सिडेंट अकस्मात जर जनावर येयलें जाल्यार मागीर करपाक कितें चालीर वयता आसतना. तुमी वळखता दयानंद? हय दयानंद आसता आमी म्हणटा. फॅमिलीची म्हळ्यार तेजी फॅमिली तेजे बापूय एक्सपायर जाल्यार म्हाका 2 ते 3 म्हयने जातले आनी तेगे घरा म्हळ्यार एक बारीक भुरगो आहा, धाकलो चलो आहा तेजो, 1 वर्स म्हळ्यार जालो ना दिसता अजुनी आनी तेजी जाणटी आवय आहा आनी बायल आहा. म्हळ्यार तेंगे फॅमिली कमोवपी म्हणटा दयानंद एकलो आसलो. कितें तुमचो कलीग गेल्लो आसा, इवन आमचो जो गांवचो भाव गेल्लो आसा, डिमांड सरकारा कडेन कितें आसतलो? डिमांड म्हळ्यार ताका कितें मेळपाक जाय आसलें सरकारा कडच्यान, ना जाल्यार तेगे बायले तर कसलो बारीकसो जॉब तर दिवपा आसलो हय गरज आसली. कित्याक हीच मागणी आहा म्हाजी गव्हर्मेंटा. तुमचें नांव? रुपेश गांवकर. मागीर सकाळीं येता आसतरीत वाटेक एकटो सांगपाललो म्हाका दयानंदा एक्सिडेंट जालो म्हणून, ताका कांय विचारला हांवें कसो जालो कांय ना. कारण मातसो म्हागे फॅमिलीचो लागता तो, परत घरा कडेन वचून हांवें सगळे फॅमिली कोण आसा पळय तांकां सांगलें, पयली न्यूज दिलो आसता तो परत सकयलो हांव कोणा कडेन विचारलें कोण पालो की ताका एक जनावरान कोण दवडयलो म्हणून, परत पडलें थंय पळयलो सगळ्या पळयलो हांव आनी मागीर कोणा कडेन विचारलें मागीर कळ्ळें म्हाका की ताका एक्सिडेंट जावन तो जनावरान ताका उडयलो म्हणून. कितें दयानंद जेन्ना आमच्या मदीं ना आसा आमी दोश कोणा दिवप काय म्हणटा? दोश दिवप म्हळ्यार पळय हांव सद्दांच हॉस्पिटला रोडान तुका खबर आसा चडांत चड रिस्क जनावरांचीच उरता आनी हांव वयता आसतना सद्दां लक्ष जनावरांचेर दवरता. कारण रातचो वयता आसतना सकाळीं येता आसतरी जनावर हे चडांत चड अशे रस्त्यानूच उरता, हें डेली मेळटा म्हाका. पूण राती जो इन्सिडेंट जालो दयानंद त्या टायमार रातच्या टायमार येतालो, दयानंद आनी जे जनावर आसा एकमेकाक जेन्ना आपटलें दयानंद सकयल पडलो सो दुखापत जनावरां जातली दयानंदाक जाल्ली आसा. पूण वायल्ड लायफ जेन्ना एरिया आसा ही जनावरां जेन्ना रस्त्यांनी येता जाल्यार आमी कितें सांगता फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कितें सांगपाक जाय? फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक म्हळ्यार पळय सद्दांच आपली आतां सगळ्यांक तूं आतां तुका सांगलें पळय हांवें जनावर रस्त्यार उरता, जे कोण रस्त्यांनी वयता तेणी मातशी रातची जावं केन्ना टायम वयता तेन्ना एक रिस्क घेवप पळोवपाक जाय सायडीन जनावरां वयता म्हणून आनी रानांतल्या रस्त्यांनी आमगे चडांत चड जनावर उरता म्हणटना रातची वयतना मातशी रिस्क घेवपाक जाय. दोश जनावरांची दिवपाक ना फॉरेस्टाचे कांय दिवपाक ना, वयता आसतना आपली रिस्क घेवन वचपाक पडटा. जी स्पीड आनी गाडी चलयता ती मातशी स्लो वचपाक पडटा ना आमच्या रोडान गेल्यार. ओके जनावरां बद्दल आमी उलयल्या दयानंदाची फॅमिली बद्दल कितें उलयता? फॅमिली म्हळ्यार पळय सादारण तेगे आतां 1-3 महिने जाले बापूय एक्सपायर जालो, दुसरें म्हळ्यार तेगे 1-3 महिन्या चेडो आसा आनी आई आसा ती जाणटी आसा म्हणटना दयानंदाक कितें जाल्यार हितून मेळपाक जाय. दयानंदाच्या फॅमिलीक आयज मदत जाय ह्या खातीर नेत्रावळीची जनता सुद्दां दयानंदाच्या फॅमिली बरोबर आसा, ह्या दुख्खाक तेंचे बरोबर साथ दिता. पूण जाय तो सरकाराचो सपोर्ट.